नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक शेखराचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. मुड्डेर कासावली हांगा मेगा प्रकल्प उभारूंक थळाव्या लोकांचो विरोध. सरकारान असले प्रकल्प मुड्डेर हाडचे न्हय अशी लोकांची मागणी. जबरदस्तीन प्रकल्प उभारपाचो यत्न केल्यार रस्त्यार देवपाची शिटकावणी दिली. नुस्तेमारांच्यो अडचणी आयकूंक नुस्तेमार संवाद कार्यावळी घडोवन हाडटले. तशेंच गोंयकारांक सवाय नुस्तें मेळचें म्हूण गोंया भायर वतल्या नुस्त्याचेर फी घेवपा संबंदान विचार करतले अशें नुस्तेमार मंत्र्यांचें सांगणें. मुड्डेर कासावली हांगा येवपी मेगा प्रकल्पाक थळाव्या लोकांनी खर विरोध केला. बुधवाराक सुमार 200 लोकांनी ह्या प्रकल्पा आड निदर्शन केलें. सरकारान लोकांक नाका आशिल्ले प्रकल्प हाडचे न्हय. सरकारान जबरदस्तीन हो प्रकल्प हाडपाचो यत्न केल्यार रस्त्यार देंवपाची शिटकावणी ह्या लोकांनी दिली. 2007 वर्सा थळाव्या लोकांनी ह्या प्रकल्पाक विरोध केल्लो. ते वेळावेले आमदार माथानी साल्दान्य हांचो ह्या प्रकल्पाक विरोध आशिल्लो. ह्या वाठारांत आदींच उदक आनी कोयराची समस्या आसा. सरकारान थळाव्या लोकांचेर चेपण हाडून हो प्रकल्प उबारपाचो यत्न करचो न्हय अशें ऑलेन्सियो शिमोईश हांणी सांगलें. आर्टिसीएल आनी हो बायोटेक जो कंपनीचो आसा, आयज एक मेगा प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता आनी एक हॉटेल हाडूंक सोदता. पूण आयज गांवचो लोक 2007 हो सेम प्रोजेक्ट ओपोज केल्लो आनी परत सरकार हो सेम प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. सो आमी ह्या गांवचो लोक आयज एकवट जाला आनी सांगूंक सोदता गव्हर्मेंटाक की हो जो प्रोजेक्ट जो आसा तो ओपोज जाल्लो. आनी तेन्नाय लोकल एमएलए आमचो तेन्ना मतांनी आशिल्लो, तेन्ना तेणेनूय आमकां सपोर्ट दिलो हो प्रोजेक्ट ओपोज करपाक. सो आमी मागता सरकाराक की जो हो प्रोजेक्ट जो गांवांक नाका, जो गांवांक पाड घालपाचो असो प्रोजेक्ट तो हाडचो न्हू. आनी गांवांक जाय तो प्रोजेक्ट हाडचो. कित्याक आयज आमकां सारको रस्तो ना, आयज उदक मेळना 24 वरां, इलेक्ट्रिसिटी मेळना, गार्बेज कलेक्शन सारकें जायना. सो प्रोजेक्ट जे पळय लोकांक फायदो जाता तो प्रोजेक्ट हाडचो. आनी हे प्रोजेक्ट फाटी घेयना जाल्यार आमचो गांवचो लोक भायर येतलो आनी सरकार कितें जालें सरकार बरोबर आसतलो. हो प्रकल्प गांवांत आयल्यार खुबश्यो वायट गजाली घडूं येतात. ते खातीर गांवकारांक हो प्रकल्प नाका आनी सरकारान तो हाडपाचे यत्न करचे न्हय अशें सोदा नायक ह्या थळावे बायलेन सांगलें. आमकां उदकांत त्रास जातले, शेतां पात्यांत त्रास जातले, भुरगीं भोंवपाक भोंवपाक सगळ्यांक त्रास जातले. हे भायलो लोक येतलो, हे ना ना तरी हांगसर भुरगेपणां सगळ्यांक करून पेड्यार करतले. आं कोण राखून भोंवतलो भुरगेपणां? आयज कित्याचें कितें आयकोंक घेता तर आयज पसून भुरग्यांक लोक लागता बरें भशेन. हेजे मुखार आमच्या भुरग्यांक राखून जावचें ना आनी हो आमकां करता हांगा नाका. इतल्यान हांव तुमकां सांगता, सद्याक गांवांत सुमार 350 लोक सुखान रावतात. आनीक लोकांचो आस्पाव करपाची तांक ह्या गांवांत ना. ते खातीर सरकारान हो प्रकल्प हांगा हाडचो न्हय अशें रविंद्र गावडे ह्या थळाव्यान सांगलें. सद्याक तरी आमच्या गांवांत 350-350 लोक आसा. तितलो लोक आमकां सुशेगाद रावपाक जाय. वत आनी फ्लॅटां येवपा 150 वो 150 लोक येयले आमकां 700 लोक, आमच्या 300 लोकांचे अरेंजमेंट जायना. तो 150 लोकांचे आनी एक्स्ट्रा घेवन आमी करूंक शकना. तेका लोक आमी 2007 हो प्रोजेक्ट हाडोवपाक सोदताले आनी अशेंच आमी हाडोवपाक फुडें सरतले. आमकां लोकांचो तेको आसा, कोणीय फुडें सरो. लास्ट आमचे एक सीएम आसा, कोणाकूय एक रिक्वेस्ट आसा की आपा बरो जो नाका तो प्रोजेक्ट आमकां नाका जावचो, कितें बरें आसा तें हाडून हांगा दवरचें. इतलेंच आमी सांगपाचें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. गोंयकारांक बऱ्या प्रमाणांत आनी सवाय दरान नुस्तें मेळचें म्हूण गोंया भायर वतल्या नुस्त्याचेर फी आकारप, तशेंच परंपरीक नुस्तेमारा खातीर आशिल्ल्या वाठारांत नुस्तेमारी करपी ट्रॉलरांक आकारतात ती दंडाची रक्कम वाडोवपा संबंदान सरकारान विचार चलयला अशें नुस्तेमार मंत्री विनोद पालयेंकार हांणी सांगलें. नुस्तेमार खात्यान घडोवन हाडिल्ल्या नुस्तेमार संवाद उपक्रमाची कार्यावळ जाहीर केल्या उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा खात्याचे सचीव गोविंद जयस्वाल हाजीर आशिल्ले. सरकार परंपरीक नुस्तेमारांच्यो अडचणी सोडोवपाचो प्रामाणीकपणान यत्न करतले. ते खातीर खात्या वतीन नुस्तेमार संवाद ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. हे कार्यावळींतल्यान गोंयभरांतल्या नुस्तेमार भावांच्यो अडचणी जाणून घेतले म्हणपाचें मंत्री पालयेकार हांणी सांगलें. एक प्रामाणीक उद्देश आसा की म्हज्या गोंयांत जे पारंपारीक मच्छीमार बांदव आसात तांचे कशें हीत आमी सादतले हो एक विशय घेवन आमी सगळ्या गोंयभर पारंपारीक मच्छीमारांच्या त्या जाग्याचेर वचून आमी तांच्यो वडी अडचणी जाणून घेवन त्यो सोडोवपाचो प्रयत्न करतले. त्याच बरोबर मच्छी कशी वाडोवपाची, नुस्तें कशें वाडोवप आनी ताजे बरोबरूय आमी अभ्यास करतले की तें वाडोवन नुस्तें आमच्या गोंयकारांक
कशें अनुदानीत स्वरुपांत नुस्तें मेळटलें हाजेरूय आमचें एक विचार मंथन चालू आसा. 5 डिसेंबराक सकाळच्या 11 वरांचेर नेरुल बार्देश जाल्यार सांजचो 5 वरांचेर तेंबवाडो मोरजी हांगा हो नुस्तेमार संवाद घडोवन हाडटले. 11 डिसेंबराक सकाळीं 10:30 वरांचेर आगोंद काणकोण जाल्यार सांजचो 5 वरांचेर तिसवाडीतल्या करंजळे हांगा हो संवाद घडोवन हाडटले अशें सांगून LED फिशींग आनी बूल ट्रॉलर्सांचेर बंदी घाल्या उपरांत बरे परिणाम दिसूंक लागल्यात म्हणपाचें मंत्री पालयेकार हांणी सांगलें. की आतां अशें दिसता की बाजारांत गेल्या नंतर नुस्तें बऱ्या मुबलक प्रमाणान आमकां पळोवंक मेळटा आनी कांय अशी म्हाका दिसता रेटूय आतां कमी जातली आनी आमी दक्ष आसा की आमच्या गोंयकारांक बऱ्या तरेन एक अनुदानीत स्वरुपान नुस्तें कशें मेळचें हाजेर आमचो कटाक्षान आमी पळयता की लोकांक अनुदानीत स्वरुपान नुस्तें कशें मेळटलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. मराठी गोंयची राजभास जावची, मराठी गोंयच्या संस्कृतायेची भास जावची म्हूण यत्न चल्ल्यात. मराठी भाषेच्या ह्या झुजांत तरणाट्यांचो वांटो म्हत्वाचो. ह्या तरणाट्यांक एकठांय हाडपा खातीर गोंय मराठी अकादमीन येता ते 12 डिसेंबराक फोंडे हांगा सृजन संगम ही कार्यावळ घडोवन हाडपाचें थारायलां अशी माहिती गोंय मराठी अकादमीचे अध्यक्ष प्राध्यापक अनिल सामंत हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या वेळार तांचे वांगडा अकादमीचे वांगडी सचीव सुदीन नातू आनी कार्यकारिणीचे वांगडी वल्लभ केळकार हाजीर आशिल्ले. आतां मी सांगितल्या प्रमाणे आमी लक्ष केंद्रीत केलेलं आहे. गोव्यामध्ये मराठी राज्य भाषा व्हावी असं वाटतं. गोव्यामध्ये मराठी ही आमच्या संस्कृतीची भाषा आहे अनेकांना माहिती आहे. पण ह्या पुढे वसा पुढे कोण नेणार आहेत तर आमचे तरुण विद्यार्थी. म्हणून तरुणाईसाठी विशेष प्रयत्न करणारे आमचे वल्लभ केळकर हे आणि यांच्या टीमनं सृजन संगम या नावाचा विद्यार्थ्यांचं महाविद्यालयीन आणि उच्च माध्यमिक विद्यालयीन विद्यार्थी तरुण तरुणींचं एक मोठं संमेलन फोंड्यातील राजीव कला मंदिरामध्ये केलेलं आहे. फाटल्या वर्सा गोंय मराठी अकादमीची थापणूक जाल्या उपरांत अकादमीन गोंयभर खुबशे उपक्रम घडोवन हाडले. मुखार पावल मारतना गोंयच्या तरणाट्यां मदले कळाशे खाशेली माची मेळोवन दिवपा खातीर फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिराच्या जोड पालवान सृजन संगम ही कार्यावळ घडोवन हाडटात अशें वल्लभ केळकार हांणी सांगले. ह्या वेळार तांणी एक कार्यावळी संबंदान खोलायेन माहिती दिली. सातत्यानं गोमंतकाची तरुणाई, त्यांना मिळणारं व्यासपीठ, त्यांच्यामध्ये असणारी सृजनशीलता याला एक प्रकारचं एक व्यासपीठ, हक्काचं व्यासपीठ मिळावं अशासाठी हा कार्यक्रम आहे. हा कार्यक्रम गोवा मराठी अकादमी आणि राजीव कला मंदिर फोंडा यांच्या संयुक्त विद्यमानं मंगळवार 12 डिसेंबर 2017 रोजी सकाळी 9 ते 6 या वेळेत फोंडा इथे होणार आहे. एकंदर अनेक वैशिष्ट्य या एकंदर कार्यक्रमाची आहे. ती म्हणजे 16 स्पर्धा याच्यामध्ये होणार आहेत. मजगती मराठी अकादमी संबंधान एका खबरापत्रात छापून आयिल्ल्या चुकीच्या खबरा संबंधान प्राध्यापक सामंत आणि खंत उक्तायली. पत्रकारांनी मराठी अकादमी संबंधान कितें दुबाव असल्यार अकादमी कडेन चौकशी करची आणि उपरांतच खबर छापून हाडची असो उलो सामंत हांणी मारलो. मला एकच असं वाटतं की गोवा मराठी अकादमी जी मराठीसाठी काम करत असताना आपल्याला, मी हे काय विषय म्हणतोय, आपल्याला याच्या पुढे जर असं आढळलं की अशी काही त्रुटी आहे तर पहिल्यांदा फोनवर आम्हाला विचारावं आणि मग तुम्हाला खरंच कळलं का कारण काहीतरी चूक झालेला आहे तर मोठी बातमी द्यायला हरकत नाही. परंतु काहीही न विचारता निगेटिव्ह बातम्या सतत जर येत राहिल्या, एकाच वर्तमानपत्रामध्ये येत आहेत, बाकीच्यामध्ये काय येत नाहीत, तर त्याच्यातनं काही मराठीसाठी चांगलं निष्पन्न होईल असं मला वाटत नाही. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. शेतकाम करपा खातीर मानाय आनी कामेऱ्या मेळनाशिल्ल्यान गोंयांतली खुबशीं शेतां पडींग उरतालीं. शेत वेवसायाक उर्बा दिवपा खातीर सरकारान खुबश्यो येवजण्यो चालीक लायल्यात. शेतकारांनी ह्या येवजण्यांचो लाव घेवन परतून शेतां कसचीं असो उलो सहाय्यक शेतकी अधिकारी प्रसन्ना कुमार हांणी मारलो. धुळेर हांगा शेत रोवपाच्या मशिनाचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार तांचे वांगडा थळावे नगरसेवक अल्पा बाईडकार,
वर्षा एंटरप्रायजीसचे मनीष राव, मशीनधनी सुशांत साळगांवकार आणि हेर शेतकार हजर आशिल्ले. सरकारान शेत वेवसायाक उर्बा दिवपा खातीर खूब येवजण्यो चालू केल्यात. सरकार शेत वेवसायाक हातभार लावपी मशिनां उण्या दरांत विकती घेवंक शेतकारांक अनुदान दिता. शेतकारांनी या येवजण्यांचो लाव घेवचो असे प्रसन्न कुमार हांणी म्हळें. आज आमी हांगा शेतान उबे रावला पळय न्हू, एक नवे मशीन आलेली आसा, हे भात लावपाची मशीन. आतां जेन्ना आमी भात रोयता पळय, बाकी सगळे आमचे कडेन सिस्टम आसा नांगरणी करपाक. एक फावटी भात तयार जाताना भात कापपाक मशीन आसा, पण भात लावपाक खूप त्रास जावपाक लागले लोकांक. लेबर कॉस्ट, लेबर मेळपाक कठीण. आतां एकूच हांव इन्स्टंट सांगता, आतां आनी हेणी आतां 2 एकर जमीन रेडी लेबर घेवन काम केलें, 28 लेबर लागले. ते तरी हे मशिनान तरी आतां काम करपाक गेले पळय. मशिनान कितें आसा, 1 एकराक फक्त 3 वरां लागता. आतां एक एकर तरी करपाक जाय पळय 2.5. सो एक 7 वरांनी काम कंप्लीट जातलो, लेबर कॉस्ट कमी जातलो आनी सगळे बाबतीन बरें, आनी प्रोडक्शन सुद्दां मायज मेळटा हे मशीन कडेन, कित्याक सिस्टमॅटीक वीन ट्रान्सप्लांटींग करता. आतां हे मशीन घेवपाक आमी शेतकाराक 75% सबसिडी दिता. सो ते सुद्दां एक फार्मराक बेनिफीट आसा. हें मशीन आयिल्ल्यान आतां शेतां रोवपाक कामेरे आनी मानाय सोदपाची गरज उरूंक ना. चडांत चड शेतकारांनी ह्या मशिनाचो लाव घेवचो आनी हेरांकूय ह्या मशिना संबंदान सांगचें अशें थळावी नगरसेवक अल्पा बाईडकार हांणी सांगलें. हेणें आयज हांगा बरें काम करून दाखयल्लें आसा हें मशीन हाडून. मशिनाचो उपयोग कितें की हे शेतान जर हे जर अशी ट्रे दवरली जाल्यार ती ऑटोमॅटीक ते लागता. आतां मनशाची गरज ना शेतां रावपाची. म्हाज्या मतीन सगळ्या लोकांनी हे मशिनाचो लाभ घेवपाचो आनी बाकीचे गांवांत सांगपाचे सगळ्यांक अशें मशीन आयलां हें करपाचें. आनी तांकां गोवोरमेंट सबसिडी बी दिता आनी हेजो सगळ्यांनी उपयोग घेवपाचो. आनी सुशांतान हें बरें काम केलां हे गांवांत हाडून. तशें बाकीच्यांक कळोवपाचें की अशें मशीन हाडून बाकीच्या गांवांत अशी फेसिलिटी दिवची अशें हांव सगळ्यां कडेन हें करतां. शेतकी अधिकारी निलेश वांयगणकार हांणी शेतकारांनी उण्या खर्चांत चडांत चड पिकावळ घेवपा खातीर यत्न करचो असो उलो मारलो. शेतकारांनी वेळार नडणी काढल्यार चड पीक मेळूं येता अशेंय तांणी सांगलें. मशीन जेन्ना ते हार्वे हितून लाय ट्रान्सप्लांटरान लायतले तेन्ना ताका खर्च 5 लिटराचें पेट्रोल लागतलें आनी 1 मनशाचो दिसावडो, म्हणजे 800 रुपया दिसावडो, 700 रुपया धरलो आनी 300 रुपयाचें पेट्रोल धरलें, 1000 रुपयान तेजे 5000 स्क्वेअर मिटर एरिया लावन जातली. ताकाच ताका रावन ना म्हटल्यार 18-20 हजार तुका खर्च येनासलो. सो 18-20 हजार रुपया म्हणजे 20 हजार खंय आनी 2000 खंय, 10 पट खर्च कमी. सो खंयच्याय वेवसायान एक तर मार्जीन हांगा मार्जीन वाडोवपाक कांय चान्स ना. वी हॅव टू बी कॉम्पिटेबल वीथ अदर स्टेट्स लायक कर्नाटका, हैदराबाद, बाकीचे जे आसा. सो प्रायस कॉम्पीट करीत जाल्यार तो कांय जप करून वाडपा ना. सो वी हॅव टू रिड्यूस अवर कॉस्ट. मागीर ते कशें करतले, तर सरकारान त्या खातीर हेचेर सबसिडी दवरल्या मशिनरीचेर, जेचेर आमी 75% सबसिडी दिता हे ट्रान्सप्लांटर घेवपाक. स्पेशली आमी प्रमोट करता अशा ग्रुपान जर कोण करता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशा. तिवरे माशेल हांगाच्या आश्रय फाउंडेशन आनी कल्चरल असोसिएशन ह्या नव्यानूच स्थापणूक जाल्ल्या संस्थेन लोकां मदीं येरादारी नेमा संबंदान जागृकताय हाडपा खातीर एक आगळो वेगळो उपक्रम चालू केला. हे संस्थेचे जाळवणदार येरादारी करतना हॅल्मेट आनी सीट बेल्ट घाल्ल्या लोकांक फूल आनी प्रमाणपत्र भेटयतात आनी हेरांकूय येरादारीचे नेम पाळपाक उर्बा दिवपाचो उलो मारतात. संस्थेचे मुखेली विनय गांवकार हांणी संस्था लोकां मदीं जागृकताय हाडपा खातीर वावुरतली म्हणपाचें सांगलें. ही निकटी सुरवात आसा, संस्था लोकां मदीं बदल घडोवन हाडटली म्हणपाचो विश्वासूय तांणी उक्तायलो. हे संस्थे मार्फत विविध कार्यक्रम जातले ही फक्त सुरवात आसा आनी लोकांक जागृत करपाचे कार्यक्रम चड जातले आनी लोकांनी जागृत रावचे. कित्याक जें आयुश्य आसा, देवान जें आयुश्य आसा दिल्यार तें अशें रस्त्यार उडोवपाचें ना, तेजो योग्य वापर करपाचो आनी हॅल्मेट घालून सगळ्यांनी, हॅल्मेटाचे सीट बेल्ट घालून सगळ्यांनी ट्रॅफीक रूल पाळचे. एका दुचाकी चलोवप्यान आयचे तरणाटे पिळगेन वाहनां चलयतना जतनाय घेवपाची आनी पालकांनी आपणाल्या भुरग्यांचेर नदर दवरपाची गरज उक्तायली. हे जे आयच्या युथक लागून जे पेरंट्सचे तांकां हे दिता पळय, गाडयो दिता इस्कुलाक वचपाक. म्हाजो पूत एक कॉलेजीक वचपाक लागलो, मागीर तो गाडी मागता, गाडी मागना तो कॉलेजीक वचना. हे रिझन फस्ट. आयचे एक्सिडंट जे येता पळय ते यंग युथक फस्ट येता. सो तुमी कितें सांगता, युथांक कितें सांगूंक सोदता? युथांक बी केअरफूल एंड बी अलर्ट. आयचे देव जे आमच्या आमकां संरक्षण जे दिता आमचे हेल्थ कितें तरी करपाक लागून, हे रोड रोमियो लागून न्ही. आनी पेरंट्सांक कितें संदेश दिता तुमी? पेरंट्सांक तांकां सांगा की त्या भुरग्यांक पयलीं शिका आनी कामां लागतकून गाडी घेया.
आणि हो एक आज संस्थेचो उपक्रम लाभला ताजेर तुमचे किने तुम्ही किने म्हणता सांगतो वेल एंड गुड इतले वेल एंड गुड बरं दिसले प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे. आत्मविश्वास आणि कष्ट ह्यो दोन गजाली अपेस नावाच्या महाभिरांकूळ दुयेंसाचेर जैत जोडपाक शकतात असे म्हणपी आदले राष्ट्रपती डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम हांचो आदर्श आयच्या भुरग्यांनी दोळ्या मुखार दवरपाची गरज असा असे मत प्राध्यापक हनुमंत चोपडेकार हाणें उक्तायले. खांडोळा सम्राट क्लबान घडोवन हाडिल्ल्या सम्राट स्टुडंट ऑफ द इयर पुरस्कार वितरण सुवाळ्यात ते उलयताले. जीणभर दुसऱ्याचे बरे करपा खातीर वावुरपी लोक आमच्या मुखार आदर्श दवरतात. अशा आदर्श लोकांची व्हड परंपरा आमच्या देशांत आसा. आयज हो पुरस्कार मेळिल्ल्या भुरग्यांनी हेच व्हड परंपरेची वाट आपणावची असो उलो चोपडेकार हांणी ह्या वेळार मारलो. ती वाट जी आसा ती स्वता जळपा आनी दुसऱ्याक उजवाड दिता. आमच्या समाजान आमी इतिहासाचेर नदर मारली जाल्यार आमच्या लक्षात येतले की कितल्याशाच लोकांनी आपली पुराय जीण जी आसा ती जळयली आसा दुसऱ्याक उजवाड दिवचे खातीर. आनी अशा तरेचे लोक हे आमच्या खातीर आदर्श आसतात. सम्राट स्टुडंट ऑफ द इयर पुरस्कार मेळिल्ल्या भुरग्यांनी समाज तुमचे कडेन फुडाराचे आदर्श नागरीक म्हण पळयतात आनी तेच जापसालदारकेन तुमकां मुखार वचूंक जाय हाचें भान दवरचें असो उलो खांडोळा सम्राट क्लबाचे अध्यक्ष रुपेश लिंगुडकार हांणी मारलो. तुमी एक आयडियल सिटिजन ह्याच मानकाला आमी तुमकां हो अवॉर्ड दिता आनी समाजा खातीर हाज्या फुडें तुमी एक आयडियल सिटिजन आसतले अशी अपेक्षा आमी तुमचे कडसून धरता. आनी म्हाका दिसता हीच अपेक्षा तुमच्या पालकांची तुमच्या टिचरांची तुमच्या शाळेची एकंदर सगळ्या समाजाकडल्यान आनी देशा कडल्यान हीच अपेक्षा तुमचे कडल्यान आसतली. आपणाक हो पुरस्कार मेळपाक पालक तशेंच शिक्षकांनी दिल्ली उर्बा आनी तांची शिकवण हाचो व्हड वांटो आसा अशें सम्राट स्टुडंट ऑफ द इयर पुरस्कार फावो जाल्ले खुशी प्रदीप नायक हाणें सांगलें. स्टुडंट ऑफ द अवॉर्ड वाला म्हज्या पेरंट्सांक जे म्हाका वेगवेगळे कॉम्पिटिशनांक व्हरताले म्हाका प्रायजीस गावताले ते म्हाका एनकरेज करताले दिवपाक. आनी म्हाजी टिचर्स जी म्हाका सदांच सपोर्ट करताली तेंच्या लागून म्हाका हे इतले व्हडले अवॉर्ड गावले. तुजे स्कुलाचें नांव? म्हज्या स्कुलाचें नांव KMSS हाय स्कूल. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे. कळंगूटच्या सेंट मायकल कॉन्व्हेंट इश्कोलाचो वर्सुकी खेळा दीस निकतोच जालो. ह्या खेळा दिसाचें उक्तावण जलस्रोत मंत्री विनोद पालयेकार हांचे हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार इश्कोलाची हेडमिस्ट्रेस सिस्टर लिबिया फेर्नांडीस आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. इश्कोलाचो बावटो हुबोवन आनी वळख चिन्नाचें अनावरण करून खेळा दिसाचें उक्तावण जालें म्हणपाचें मंत्री विनोद पालयेकार हांणी जाहीर केलें. ह्या वेळार उलयतना मंत्री पालयेकार हांणी इश्कोलाच्या खेळा मळाचें सोबितीकरण करपा खातीर यत्न करपाचें उतर दिलें. फुडल्या 8 दिसां भितर हे संबंदान पावलां उखलतलें म्हणपाचें तांणी ह्या वेळार सांगलें. ह्या ग्रावंडाची जी ही स्थिती आसा आजची हो ग्रावंड अपग्रेड करपाक हांव बेगीन हातीन घेतलो आनी हो ग्रावंड बेगीनच्या बेगीन अपग्रेड करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. येता त्या 8 दिसां भितर हांव स्पोर्ट्स डायरेक्टराक हांगासर हाडून ह्या ग्रावंडाची हालत सुदारपाचो प्रयत्न करतलो अशें हांव हांगासर जमिल्ल्या सगळ्या स्टुडंटाच्या फुडें आनी हांगा जमिल्ल्या सगळ्या टिचराच्या साक्षीन हांगा सांगूंक सोदतां. हो एक ग्रावंड अंजुनांतलो बरो ग्रावंड जावचो अशी एक प्रामाणीक इच्छा आसा मना पासून. जिणेंत कितेंय मेळयतलो जाल्यार आपणा मदीं आपविस्वास आसूंक जाय. मनशाची उदरगत जातली जाल्यार शिक्षणा वांगडा खेळूय म्हत्वाचो अशें सिस्टर लिबिया फेर्नांडीस हांणी म्हळें. आवर थीम टुडे बॉडी अचीव्स व्हॉट माइंड बिलीव्स. इन ऑर्डर टू डू समथिंग यू हैव टू फर्स्ट बिलीव दैट यू कैन डू इट. वन्स यू बिलीव इन योरसेल्फ सो मेनी डोर्स विल ओपन अप फॉर यू. An athlete cannot run with money in his pocket. He must run with hope in his heart and dreams in his head. Physical education is an integral part of holistic development of a child.
It is important because it's a link to good health, program for muscle strength, promotes academic learning, builds self-esteem, and develops cooperation, teamwork, and sportsmanship skills. ह्या वेळार खेळा सहित हेर मन रिजवणीच्यो कार्यावळी घडोवन हाडिल्ल्यो. ह्या खेळा दिसाक पालकांचो व्हड प्रतिसाद लाभिल्लो. प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार टोनियो डायस, पणजी. आयच्यो खबरो सोपोवचे पयली परतून एक फावट नदर मारूया आयच्या मुखेल खबरांचेर. मुड्डेर कासावली हांगा मेगा प्रकल्प उभारूंक थळाव्या लोकांचो विरोध. सरकारान असले प्रकल्प मुड्डेर हाडचे न्हय अशी लोकांची मागणी. जबरदस्तीन प्रकल्प उभारपाचो यत्न केल्यार रस्त्यार देवपाची शिटकावणी दिली. नुस्तेमारांच्यो अडचणी आयकूंक नुस्तेमार संवाद कार्यावळी घडोवन हाडटले. तशेंच गोंयकारांक सवाय नुस्तें मेळचें म्हूण गोंया भायर वतल्या नुस्त्याचेर फी घेवपा संबंदान विचार करतले अशें नुस्तेमार मंत्र्यांचें सांगणें. इतल्यांत आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegova@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637929244 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.